सगळ्यांक पयलीं नमस्कार। आयज मुरगांवचे जे शिवप्रेमी आसा तांकां एक हांव सांगपाक सोदता की जे शिवप्रेमी जे फुडाकार घेवन तांच्यांनी स्वता छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू आयज आमच्या सड्या जंक्शना कडेन जो उबारलेलो आसा तो हे सगळे मुरगांवचे शिवप्रेमी मेळोन हो कार्य केलेलो आसा आनी एज अ MLA माझे कर्तव्य असलेले कित्याक थंयसर इनॉग्रेशनाक वयपाचें आनी त्या प्रमाणे हांव थंयसर इनॉग्रेशनाक गेलो। आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो जे जाग्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू उबारलेलो आसा तो जागो अनवॉन्टेड जागो आसलो, जो गार्बेज डंप आसलो, जो त्या जाग्याचेर कोणाकूच पडलेले नासले। जे MPA आयज आपलो तो जागो म्हणून क्लेम करता तेंची तुम्ही थंयसर पळयता बाउंड्री आसा, त्या बाउंड्रीच्या भायर हो जागो आसा आनी हो एक गार्बेज डंप जाल्लो। सगळे शिवप्रेमीन मेळोन तो क्लीन केलो आनी थंयसर आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू दिसलो। आयज तुम्ही मुद्दाम थंय गेले जाल्यार इतले सुंदर थंय दिसता, इतले ब्युटिफिकेशन थंय जाल्लो आसा, कोणान विचार सुद्धा करून आसा तो स्पॉट एक ब्लॅक स्पॉट आसा तो इतलो बरो सुंदर जातलो म्हणून। आयज जेन्ना इतलो बरो सुंदर तो प्लेस जाल्लो आसा, छत्रपती शिवाजी महाराज जेंच्यांनी स्वराज्याक लागून जे आपले बलिदान दिले, जेणे स्थापना केली स्वराज्याची, तेज्या उपरांत संभाजी महाराज यांच्यांनी सुद्धा लढाई केली मोगलांच्या विरोधात आनी जेजो निशाणी म्हणटा ते आमच्या मुर्मगांवांत दिसता, आमच्या सड्याचेर दिसता। सड्याचेरूय आमचो एक किल्लो आसा आनी जो आमचो मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा ती टोटल सडा पर्यंत ती आमी म्हणटा ती आमची देस्तेरो कडेन पर्यंत 9 किलोमीटर जो आसा तो फूल किल्लो आसा। 9 किलोमीटर हो किल्लो आसा आनी किल्ल्याच्या मदीं आमचो सडा भाग स्थापन जाल्लो आसा, जेटी एरिया स्थापन जाल्ली आसा, बोगदा एरिया स्थापन जाल्लेली आसा, देस्तेरो एरिया स्थापन जाल्लेले। हेजे चिंग आमी आयजूय तुम्ही मुद्दाम आर्कोलॉजी भितर गेल्यार हो चिंग मेळटा। 9 किलोमीटर हो आसा आनी तेज्या भितर लोक स्थापन जाल्लेले आसा ते आसात, बट त्या भितर MPDचे ऑफिस जे मेन ऑफिस आसा तेवूय ते किल्ल्याच्या सायडीक आसा आनी जे धंदो आयज MPA करता पोर्ट एरिया आसा ती बीन ती किल्ल्याच्या भितर आसा। सो आयज सांगपाक सोदता की ही सगळी एरिया आसा तेजे खंय तरी पास्ट काडून हिस्ट्री काडून पळयले जाल्यार हे सगळे आमचे किल्ल्याच्या भितर आसा आनी जाका आमी नेवल आर्किटेक्ट जी आयज आमी नेवी पळयता ती छत्रपती शिवाजी महाराजान सुरवात केलेली तेज्या काळाच्या टायमार आनी ते जेन्ना नेवीचे फर्स्ट आमी पळयता मालवणाक जो किल्लो बांदला तो कसो दर्या भितर किल्लो बांदलो तेन्ना जी यूज केली ती नेवी यूज केली त्या टायमारची। सो तेज्या वयरसून आयज ही नेवी म्हणटा ती तयार जाल्ली आसा, ही बोटी म्हणटा ती तयार जाल्लेली आसा। हे सगळे देण आसा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे आनी जेन्ना आमी पळयता हे सगळे आनी अशे जो आमचो हिरो म्हणटा आमी नॅशनल हिरो श्री छत्रपती शिवाजी महाराजाक आयज अनऑफिशियली इलिगली थंयसर स्थापन सुद्धा केलेलो आसा, थंयसर स्टॅच्यू सुद्धा घातलो आसा। खंय तरी MPAन मातशे विचार करूंक जाय आसलो कित्याक बाबा अशे हिरोचे असो मराठा हिरोचे थंयसर एक स्टॅच्यू घातलेलो आसा ताका विरोध करचो न्हू म्हणून। आयज जे डिसिजन आयज हायकोर्टान दिल्लेले आसा हांव मान्य करता। आय अवॉयड बाय द लॉ, आमी लॉच्या कायद्याच्या विरोध केन्नाच वयपाना, बट जे शिवप्रेमी आसा ते शिवप्रेमींक खंय तरी दूख जाल्लेले आसा। सो हांव एक कळकळीची विनंती करपाक सोदता MPA कडेन, जो तुम्ही म्हणटा जागो तुमचो कितलो जागो 40 स्क्वेअर मीटर, एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुम्ही येदो व्हडलो इश्यू करता। आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू काडपाक सोदता एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून। हांव इतले तुमकां रिक्वेस्ट करता, बरें तुमकां जर तुमचो जागो जाय जाल्यार तो छत्रपती शिवाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू काडनाका, तो तुमच्या अंडर घ्या, तुम्ही मोठेपण दाखया व्हडल्या काळजान ते सांगा लोकांक कित्याक आमी आमच्या अंडर घेता आनी जेन्ना जेन्ना शिव जयंती आसतली कसले प्रोग्राम आसतले तेन्ना आमी हो पब्लिकाक ओपन दवरतलो। एटलिस्ट ते तरी रिस्पेक्ट हो शिव प्रेमींक दिवचो, हे शिव भक्त जे आसा तांकां दिवचो अशी म्हाका हांव MPA कडेन विनंती करता। ना जाल्यार सुद्धा ताका खूब वाटो आसा, जाय जाल्यार आयज आमी पळयता जे MPA हो सगळो जागो आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा, गोवा गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा। आयज हो जागो MPA म्हणटा आपलो हो जागो येयलो खंयसून, हो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटानूच दिला न्हू तांकां। सो जेन्ना गोवा गव्हर्मेंटान तुमकां जागो दिल्लो आसा आनी आयज आमी टेंडर पळयता
आयज कितले टेंडर तुम्ही पयला आसतले. एमपीएचे हॉस्पिटल आसा ते रेंटाक दिता. एमपीटी ग्राउंड रेंटाक दिता. हे टेंडर येयलेले आसा, तुमकां खबर आसतले. रेल्वे स्टेशनाकडे जी बिल्डींग आसा ती रेंटाक दिता. जे 40,000 स्क्वेअर मीटर जागो आसा तो रेंटाक दिता. असे 5 कडे जागे काढलेले आसा जे ते टेंडर काढलो आसा रेंटाक दिवपाचो. 40,000 8,000 स्क्वेअर मीटर जागे तुम्ही रेंटाक दिता. कोणाचे जागे आहे हे? आमचे गोवा गव्हर्नमेंटाचे जागे आहे जे तुमकां दिल्लेले हांगा बिझनेस करपाक लागून. आयज तुम्ही बिझनेस करच्यानसून ते जागे काडटा आनी तुम्ही रेंटाक दिता. 30 वर्सां, ते बीन कितले 30 वर्सां. सो म्हाका इतले जेन्ना तुम्ही इतलो धंदो आमच्या गोवा गव्हर्नमेंटाच्या जाग्याचेर करता, आयज तुम्ही मालकाना हक तुमचो आसात, बट हो जागो जो आसा तो गोवा गव्हर्नमेंटाचो आसलो जो तुमकां दिल्लो आसा. हांव इतलेच हात जोडून एमपीएक विनंती करता, 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुम्ही जर तो सोडलो, दान केलो जाल्यार आमी तुमकां सगळे जाण सल्यूट करतले. ना सुद्दां जाल्यार एक काम करा, आमी एक तुमकां प्रस्ताव दिता. गव्हर्नमेंटाचो खंयचो तरी जागो आसा 40च्या जाग्यार तुमकां 200 स्क्वेअर मिटर दिता. इन एक्सचेंज तुम्ही तो 200 स्क्वेअर मीटर जागो घेवचो आणि हो 40 स्क्वेअर मीटर आसा तो हे शिवप्रेमीक लागून सोडचो. हो आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्टॅच्यूआक लागून सोडचो. इतली तुमचे कडेन हांव कणकली विनंती करता आणि हांव मागता आमचे सगळे शिवप्रेमीक तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता, हांगा कसलो लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम क्रिएट करूया नाका. जो हायकोर्टान ऑर्डर दिल्लेली आसा, जे वडीक दिल्लेले आसा त्याचे आमी पालन करूया. आमी कसलीच गडबड घाई गडबड करनासतना फाल्यां सगळे जाण तुम्ही येतले. म्हाका सगळ्या शिवप्रेमीचे कॉल येयलेले आसा, संघटनाची कॉलां येयलेली आसा कित्याक तुम्ही थंय येवचे म्हणून. कित्याक हांव येवप काय ना ते हांव विचार करतलो, कित्याक आयज म्हाकाय हायकोर्टान पाटी केल्लेली आसा तेच्या लागून. सो हांवूय म्हाज्या लॉयरा कडेन हे करतलो, कनेक्ट विचारतलो बाबा कशें कितें स्टेप घेवपाक, ते प्रमाणे हांव डिसिजन घेतलो. बट हांव सगळे आमचे शिवप्रेमी आख्खे गोंयचे जे शिवप्रेमी तांकां इतलीच विनंती करता, जे आमचे मुरगांव आसा हो शांत मुरगांव आसा. हांगा कसलो लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम आयज पर्यंत जावना आनी हे शांततायेन लोक आमचे रावता. म्हाका कसलोच हांगा लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम नाका. फक्त इतलेच हांव एमपीक विनंती करता, छत्रपती शिवाजी महाराज हो आमचो एक हिरो आसा, नॅशनल हिरो. तेज्या स्टॅच्यूआकडे जर कोण खेळपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता हे शिवप्रेमी खंय तरी तेंचे मन दुखावतले आणि मागीर फक्त कितें इश्यू जावचो न्हू म्हणून हांव परत एकदां अपील करता सगळ्या शिवप्रेमीक, कितें थंडानी तो फाल्यां तुमचो जे प्रदर्शन करपाचें आसा ते सुशेगाद करा, बट खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेवचो न्हू.